कुटुंब एक जाऊन जमल्या मी घरा देवाच्या उंडो वाईन रूपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्या मी जेवणाक सोम्याचे सोतय एक पोट्या बांधून मोगाच्या सोम्याचे जेवा अर्घ बलिदान सर्गीचे पवित्र खा दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण पुन जीवन भरवशा बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे असो. जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या खर काळीज मोजे तुझ्या काळजा सारखे क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो आनी भुरग्यांनो जून म्हयन्यांत आमी आसाव आनी हो म्हयनो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक समर्पण दिल्लो जावन आसा. आज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दाबाजीक परब संभ्रमताव. जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त देवाच्या मोगाचें आनी काकुळतेचें फेस्त. देव जावन आसा मोग आनी मोग जावन आसलो हो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार मनशां संगी ताणें वस्ती केली, मनशांच्या गरजांक ताणें स्पंदन केलें आनी मनशां संगी रावून तांच्या हर एका कश्टा नश्टांत तांच्या पिडे शिडेंत तो एक जालो. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार काकुळतीच्या मोगाच्या आनी बिरमोतीच्या देवा लागीं आमी मागया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर. प्रत्येक तरान आज आमी मागया. कोवीड आनी इतर मारेकार पिडे वरवीं वळवळच्या आमच्या भावा भयणीक ह्याच पवित्र काळजाची मजत लाबोवन दी. जेजू तांचोय विशेष रितीन मोग करन, बेगीनच तांची पिडा गूण करन, तांच्या कुटुंबांत समाधान हाडून दी म्हणून मागया. आमचे काळीज पवित्रपणी दवरूंक जर आमी चुकल्या तर हे घडये आमी पश्चातापावया. नितळ निर्मळ काळजान देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोक्सांनी मागोवन ह्या भोव पवित्र रितीन फावत बरी वांटो घेवंक आमी तयार जावया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरावून सांगता. मनान चिंतून तोंडातून सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेव सदांच आमकां मरेक सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता
महिमा देवा खूप सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या बापासो आम्ही तुका वागणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सोमिया देवा देवाचे शिळे तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया जेसूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दाबाची परबे दिसा तुझ्या प्रेतिवंत पुताचे काळीज आम्ही आनंदान वंदिता आणि ताच्या अपरिमित मोगाच्या ध्यानाचो दिनवाचे काळजान उगडास करता हे सदां वावचे जरींतले दैवीक जिवीत आणि तातूंत आटापलेली कुरपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फोव कर या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासवट चलयता सासनाच्या ससना आमेन. पयलें वाचप होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. सर्वेस्पराच्या उतराक खान दिया. इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता. दयेन म्हजी अंतरमळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना. हांव इफ्राइमाचो परतून नाश करचो ना. कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतार हें. देवाचें वडपकार. सोडवणेचे सरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा. सोडवणेचे झरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा. आपले देव समोसो तारो ताका सरपातेन म्हाका भिरांतच ना.
कित्याक सर्वेस्परस म्हजें बळ तोच म्हज्या किर्तनाचें मोल वय तोच म्हजो सोडवणदार सोडवणेचे सोरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा सोडवणेचे सोरींतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा सर्वेस्पराक गितां गाया ताचें नांव वाकणा सकड परसांक ताचें विस्मितां कळीत करा ताचें नांव श्रेष्ठ म्हणून परगट करा सोडवणेचे सोरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा सर्वेस्पराक गितां गाया कित्याक ताणें केल्यांत महत् कार्यां शेकान शेक प्रितुमेचेर ती कळीत करा गाजया सियोनाच्या निवास्यानो आनंदाचे उल्हास सोडा कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरोस व्हरतो सोडवणेचे सोरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा सोडवणेचे सोरींतले संतोषान उदक काडून मुखार सरा दुसरें वचप सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें भावा भयणीनो देवाच्या भक्तां संगी कनिश्ट जावन आसलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे आटापोवंक नजो जाल्ले संपत्तेची बरी खबर हेर जातींच्यांक परगट करचें भाग मेळ्ळां देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता तें सोमेस्त मनशां मुखार उजवाड हाडचें काम म्हाका दिलां सगळी सृश्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गुटू लिपोवन दवरलो अशें विविध रुपांची आपली जन्वाय ह्या काळार पवित्र सभे मुखांत्र अंतराळाच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जाय म्हूण ताचो इरादो म्हणयेत ससनातावन येवजिल्लो हो शेवट आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तांतय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें योजन पोंताक पावयलें क्रिस्तांतय एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे थंय खसयलेल्या भावार्था मरिफात देवा थंय फातयेनेन फुडें सरच्याक गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतलां ह्या पासत हांव बापा हुजीर सरपडोवन मागतां सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव ताचे तावन घेता तो आपले महिमे भरीत संपत्तेतावन पवित्रत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणांक घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापोवची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणेची पाळां रोंबूं मोगाचेर तुमचे जिणेची बुन्याद पडोवन घट आसूं समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावं देवाचे संपूर्णायेन तुमी बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करतां देवाचें उतर हें देवाची वडोपकार
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. दिसो आयसो आनंदाचो आमा सर्व संतोषाचो सोम्या देवाक हरसोन गावचो उपकाराटोन अर्गां दिवचो Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसो सुवाव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस जावन आसलो साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराणां जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं आज्ञा मागली अशें शिपायांनी येवन जेजू सोबे कुर्सार जोडुल्ल्याचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले शेकी जेजू सरसीन ते आयले तो पयलोच मॉर्न पावला म्हूण तांकां कळटस ताचे पांय तांणी मोडले नान पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भालयान ताचें कडवळ उक्तें केलें तक्षण रगत आनी उदक भायर सरलें जाणें हें देखलां तो साक्ष दिता आनी ताची साक्ष खरी तुमी सतमानचे खातीर आपूण सतस सांगता म्हूण तो जाणा तांचे एकूच एक हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें तांणी तोपलेल्यांचेर ते दिश्ट घालतले म्हूण पवित्र पुस्तकांत आनी हे कडेनी बरोवन आसा जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान वाकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो फाटल्या दिसांनी कोवीड पिडेक लागून संवसारभर आनी प्रत्येक जावन आमच्या देशांत जायतो लोक मरण पाविल्ले आमी जाणाव पूण संवसारांत नंबर 1 किल्लर पिडा खंयची म्हूण आमी गुगलांत सोदना केल्यार आमकां मेळची जाप जावन आसा काळजागात हार्ट अटॅक अमेरिकांत सौगांत एकलोपणी काळजागात जावन मरण पावता म्हणून सांगतात काळीज मनशा कुडीच्या सर्व विश्वां पैकी चड अदीक म्हत्वाचो आनी गरजेचो विस्व कित्याक दिसाची 24 वरांय दीस वा रात लेकीन आसता एका पंपा भाशेन तें काम करता आनी कसलें तें काम सगळ्या कुडीक रगत वितरण करचें काळीज केवल एक सामान विश्व मात्र न्हय बगार मनशाचें सगळें व्यक्तित्वच म्हणयेत कित्याक मनशाच्या काळजांत आसा सर्व भावना इमोशन्स बरें आनी वायट सक्कड काळजांत लिपोन आसा आनी काळजाक साबार गूण आनी लक्षणां आसात आमच्या चलत्या जिवितांत साबार फावटी आमी सांगचें आसा
वा हेरांनी सांगचे आमी आयकलां जावंक पुरो ती मोवाळ काळजाची, तो दयाळ मनीस, ती पात्रां काळजाची, तिच्या दोळ्यांत रगत ना, तो काळीज नासलेलो राक्षसाक आसतासो मनीस, तिचें काळीज धड्ड जालां. वा त्या चेड्यान म्हजें काळीज पापसिलें, वा त्या चेडवान म्हजें काळीज सोरलें. अशें काळजाक संबंद जाल्ले विशीं जायत्यो संगती आमी उलयता. अशें आसता मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें दायबाजीक परब संभ्रमता. जेजूचें काळीज पवित्र. कित्याक तें पवित्र वा कशें तें पवित्र? आनी ह्या पवित्र काळजांत कितें लिपोण आसा? आमी सारकें समजल्या जाल्यार जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त निजायकी देवाच्या मोगाचें फेस्त म्हूण आमी म्हणयेत. देव आमचो मोग करता हें आमी जाणाव, पूण खंयच्याय एका मनशान देवाक तूं तासो चड मोग कर, आसो उणो मोग कर म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक देवाचो मोग अगणीत आनी शर्तरायीत. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या मोगा विशीं होसेया प्रवादी आमकां कितें सांगता तें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. देव सांगता, इस्रायल म्हजो पूत, ताका हांवें इजिप्तांतावन भायर काडलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें. हांवूच ताका म्हज्या हातांत घेवन चलत आसा. देवाचो मोग इस्रायलांतय भोव विशेश. आनी होसेया प्रवादी देवा आनी इस्रायला मदें आसचो हो मोगाचो बांद एका बापय आनी पुताच्या त्या मोगाच्या संबंदाक सरी करता. कशें एक बापय आपल्या पुताचो मोग करता, तशें देव आमचो मोग करता. हेच्या दुसऱ्या वाचपांत सा पावलो एपेसकारांक बरोवन सांगता, क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, गुंडाय आनी उबाराय भोव वर्ती. आनी देवाचो मोग आमी आटापोवंक जायना. समजूनी व्हरतो क्रिस्ताचो मोग आमी जाणा जावंक जाय आनी देवाचे संपूर्णकायेन आमी बरोवंक जाय म्हणून आमचे खातीर सा पावलो देवा लागीं प्रार्थना करता. आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकल्लें तें भितर तांच्या मदल्या एकल्यान भालयान ताचें कडवळ उक्तें केलें आनी तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. रगत अपरिमीत मोगाचो संकेत, तर उदक दैवीक काकुळतेचो गुर्त. भावांनो आनी भयणींनो, जेजू क्रिस्त वर्तो मोग करणार जावन आसा. हर एका वर्सा फेब्रुवारी 14 तारीखेर आमी व्हॅलेंटायन डे वा मोग करणाराचो दीस आचरण करता. आनी ह्या दिसा आमी धाडच्या संदेशांत वा आमी दिवच्या त्या काणिकेंत काळजाचें एक पिंतूर खंडी जावनी आटापोवन वा लिपोवन आसा. आनी थोडे फावटी आमी सुवार्तेंतली सांजुआंवच्या सुवार्तेंतली थोडी उतरां थंयसर आमी धाडटा. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसाराक धाडलो. आनी हो जावन आसा देवाचें इनाम आमकां समेस्तांक, ताच्या भुरग्यांक. ह्या संवसारांत जियेल्या मनशां पैकी जेजू जावन आसा भोव उदार काळजाचो म्हणयेत. ताचे लागीं मागल्यांक कोणाकच तो इन्कार करिना. जात, धर्म, भास, संस्कृती ताणें लेखली ना. जुदेव आनी जेंतिलां संगी तो बरसलो. लोकांक पळोवन तो सुरसुरलो. ताका तांची बिरमत दिसली, तो रडलो. आनी त्या पासत ताणें कितें केलें? भुकेल्ल्यांक जेवण दिलें, ताणेल्ल्यांक पिवण दिलें, पिडेस्तांक गूण केलें, उसांबळ दर्यो थंड केलो, मेल्ल्यांक जीव केलें.
देवसार दावडायले आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तो बरें करीत गेलो काळजाचें बरेंपण हांगासर जेजूच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा आनी निमाणें ताचें मांस आनी रगत आमचें आत्मीक पोशण जावन ताणें दिलें आनी निमाण्या शुक्रारा दिसा त्या खुर्सार आपल्या जिविताचे जिवूस आमच्या सल्वसावा खातीर ताणें भेटोवन दिलें अशें जेजूचें काळीज तें मोगाचें दयाळायेचें उदारपणाचें काकुळतीचें बोगसनाचें संतोश समाधान दिवचें आम्हा सर्वांचो मोग जेजूच्या काळजांत लिपोवन आसा आनी त्या खातीर जेजू आमकां सांगता येया तुमी समेस्त कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो म्हज्या भावान आनी भयणीनो एक ल्हान भुरगो आपल्या आवय सांगता इगर्जेक गेल्ल्या वेळार थंयसर आसली एक इमाज तो पळयता आनी आवय लागीं तो विचारता मम्मी ती इमाज कोणाची आनी तो व्हड आवय जाप दिवन म्हणटा पुता ती जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज भुरगो थोडो वेळ त्याच इमाजेक पळोवन रावता उपरांत आवय लागीं तो विचारता मम्मी त्या जेजूच्या इमाजींत तें भायर दिसता तें कितें आवय पुताक जाप दिवन म्हणटा पुता तें जेजूचें पवित्र काळीज पूत आनी एक सवाल विचारता मम्मी जेजूचें काळीज कित्याक तें भायर आसा आवय जाप दिवन म्हणटा पुता जेजू आमचो मस्त मोग करता देखून ताचें काळीज भायर आसा पूत वा भुरगो मौन रावता मीस जावन घरा फाटीं वेतना आवय लागीं तो सवाल करता मम्मी दाडा म्हजो आनी तुजो मस्त मोग करता गे आवय जाप दिवन म्हणटा वय पुता दाडा तुजो आनी म्हजो मस्त मोग करता मम्मी तूं दाडाचो आनी म्हजो मस्त मोग करताय गे वय पुता हांव तुजो आनी तुज्या दाडाचो मस्त मोग करता तर मम्मी म्हणटा वो पूत दाडा आनी तूं एकामेकाचो आनी म्हजो मस्त मोग करता तर तुमचें काळीज कित्याक भायर दिसना तुमचें काळीज कित्याक भायर पळोवंक मेळना जर आमी आमच्या देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करता तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमचें काळीज कित्याक भायर पळोवंक दिसना मोगाच्यानो मोग उतरांनी आटापूण ना बगार तो आटापूण आसा करण्यांनी आनी जेजून आमचे खातीर केल्ल्या त्या करण्याचो गुर्त जावन आज आमी आचरण करचें फेस्त जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त ताचो मोग आमकां दाखोवन दिता आदल्या हप्त्यांत वॉट्सॅपार एक व्हिडिओ क्लिप हांवें पळयली आबासो बेडो म्हणल्यार ह्या नाटकाचो ल्हान एक क्लिप बापूय पुताक सांगता निस्वार्थपणान आनी मोगान दिवचें खंयचेंय खाण तें जावं पयलें तें काळजाक वचोन मागीर पोटाक वेता आनी तो मोग कदाळाय सासणीक जावन उरता भोव अपुरबायचीं उतरां निस्वार्थपणान आनी मोगान दिवचें खंयचेंय खाण जावं तें पयलें काळजाक वेता पोटाक वेता आनी तो मोग कदाळाय सासणीक जावन उरता पळय हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा एका मनशाचें काळीज एका मनशाचें बरेंपण जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त आज आमी संभ्रमतना धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया ताचो उपकार आमी बावडया कित्याक ताच्या पुता जेजू मरिफात तो आमचो मोग करता आनी असो मोग आमी एकामेका थंय दाखोवंक जाय आनी एकामेकाचो मोग करूंक जाय तें केवल उतरांनी बागा करण्यांनी म्हणून तो आमकां सांगता तर थोडी सवालां आमच्या दोळ्या मुखार पयलें सवाल म्हाका आनी तुमकां आमकां काळीज आसा गी आसा तर तें कशें आसा तें पवित्र आसा गी
ते निर्मळ खताबीन आसा गी वा अपवित्र आनी मेळकुटें जावन आसा. दुसरें सवाल, म्हज्या आनी तुमच्या आमच्या काळजांत कितें आसा? बिरमोत, दयाळाय, मोग, काकुळट, बोगसाणे, समाधान, शांती, बरेपण थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा गी. वा आमच्या काळजांत आसा राग, मोसर, हगे, जिद्द, फारीकपण, बुरशेपण, आबलेसपण, सर तरांचें वायट. आनी तिसरें सवाल, म्हजें आनी तुमचें आमचें काळीज पवित्र दवरूंक आमी कितें करूंक जाय? आमी कितें करयेत? पयल्या सुवातेर देवाचो आमी मोग करूंक जाय. आनी देवाचो मोग जेजूच्या उतरांनी सांगचें तर तो एकामेकाचो मोग केल्ल्यांत आटापून आसा. कदळा आमी आमच्या भावा भयणी थंय बिरमत उसारता, तांच्या कश्टा संकश्टाक आमी स्पंदन करता, तांचे संगी रावून तांकां रडटल्यांक बुजोवण दिता. थवळ आमी जेजूचो मोग करता आनी आमचें काळीज देवाच्या मोगाच्या काळजा सारकें जावंक पावतलें. जेजूचें पवित्र काळीज दुर्बळ आनी पातकी आत्म्याक काकुळटीचो सागोर जावंक पावलें. बेजारायेन आसल्या आत्म्याक संतोशाचो सागोर जालो, रडतल्यांक बुजवणेचो सागोर तो जालो. तर आमचीं काळजां पवित्र कर, नितळ कर, निर्मळ कर म्हणून आमी आज मागया. जावं दी आमचें मागणें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. आमेन. आमचो बाबर्थ आमी उसारया. सतमानता देवाक, सर्पदुदरा बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यान गर्भेत जमलो, आमकां मरिता जल्मलो, पांच बिलतनेक सुसलें, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सरकार चडलो, सर्पदुदरा देवा बापाच्या उजव्या बसला, तें जिवे आनी मेल्ल्यांची मनशां करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचें बगसाणे, कुडीचें जिवनपण, ससणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, देव आमचो मोग करता. ताच्या पुता मरेफात हो मोग आमी बघून आसा. जेजूचें काळीज पवित्र, आमचीं काळजां पवित्र जावच्याक सर आमची मागणी भक्तीपणी देवा मुखार आमी दवरया. तुमचे जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, पयस सभा चलोवन व्हरच्या आमच्या पापा साहेबाक, सर्व गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक तांचे ताब्यान दिल्ले परजेक मोगान आनी दयाळायेन सांबाळून व्हरूंक आनी निस्वार्थपणान सेवा करूंक तांकां उर्बेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी स्वार्थ सांडून लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक आनी सर्व लोकांक फावो ती भद्रते दिवंक तांकां बरें मन दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आपले रगत आनी उदक वारोवन आमचेर मोग आनी काकुळट दाखयिल्ल्या जेजूची देख घेवन सर्व भावार्थ्यांनी त्याच क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवंक आदार दी. पवित्र येवकरिस्ताच्या बळान माया मोगाचें कुटाम बांदूंक हाडूंक फावो कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. परगवंत काम करच्या आमच्या मोगाच्या मनशांक सर्व कश्ट अनवरांतले आनी पिडेंतले राखून व्हर आनी तांकां दादोसकाय दी. तांच्या कामाक फावो ती मजुरी वेळा काळार सरिसावन लाभाशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना व्हायरस आनी हेर साबार पिडे वरवीं उतार प्राये वरवीं एकसोरपणा वरवीं कश्टांच्या आमच्या भाव भयणीक बऱ्या भलायकेची कृपा फावो कर. मरण पावल्ल्यांक सासणीक जिवीत दी आनी ही पिडा बेगीनच निवराय आनी आम्हा समेस्तांक
राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्ल्या आमी समेजतानी जेजूच्या पवित्र काळजा सारकें आमचें काळीज आसा करूंक आनी आमच्या भाव भयणींचो मोग करूंक आनी तांच्या गरजांक स्पंदन करूंक बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर पदवेदारा आनी मोगाळा बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरली ही मागणी दयेन तूं मानून घे. देवाच्या मोगान प्रेरीत जावन आमी एकामेकाचो मोग करूंक आनी हो मोग करण्यांनी दाखोवन दिवंक आमकां बरें मोन दी. प्रत्येक जावन ह्या कश्टांच्या वेळार एकामेकाच्यो गरजो समजून तांकां आदार दिवंक तांची सेवा करूंक तूं आमकां फोबो कर म्हूण मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उंडो गोवांचो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा. आयदकांचो हाडनायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सास भेटयता स्वीकार कर बापा. जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बापा. स्वीकार कर काणीक मोगाची. वोत आमचेर कृपे शिव दैवीक देणी सगळींची. स्वीकार कर काणीक मोगाची. वोत आमचेर कृपे शिव दैवीक देणी सर्गीची. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मुगाळ बापा, तुज्या प्रितीवान पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमचे असत्कायेक लागून आमी परतून तुका अपमान करता, तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून उदार काकुळतेन आमच्या अपराधाचे मोगसाणे आमकां दी. ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशानी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या हासो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या खडवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जड. सोडवणेच्या सरीन संतोशान थाण भागोवच्या आपल्या भिदलेल्या काळजान सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता.
देखून आता दुतां भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दळबारांसो सर्वेस परतो, सरकाने संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय, ओन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन दितान अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटोवणी करच्या एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्या ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परे जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका 9वें दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास. 9व्या आनी ससनी खराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Baba so good, purgatuya. सुमिया जेसु तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या आम्ही अत्रेकता. बापा आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवंतपणासो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. छे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागास जोडल्या. तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेव तांकां मुरयेच्या बागेबों जुजेतीच्या पतीच्या तुज्या बागेबों धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या बागेबों फ्रांसीस आनी क्लाराच्या पियो आनी अंतोनीच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायसांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता.
तुझ्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आणि पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस गवळी आणि मणियारां बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती या संवसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खणवळ्या बापा संवसारां शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासना दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्यार सोडकी पदवेनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगा सगूर जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांतसून म्हाका भलायकी मेळटली. सुमया तुजो स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मासा तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या भुकेल्या लोकांची दुर्गत पळय वाडले तांकां उंड्या मासले उंडो तो सर्गीता देवलोलो सासणी जिवीत हाडून आयलोलो. ये जेजू काळजान म्हज्या भोगता पळय जेवणांत तुज्या ये
जेजू काळजान म्हज्या भोगतांबय जेवणाक तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मांसान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या सामार्याची पकीते स्त्री पळेवन वाटयले थंय जिवे उदा तुजे ताण उमाळता जरोत कशी तानेल्या आमची तान बागोवची ये जेजू काळजान म्हज्या तान बागय उदकान तुज्या ये जेजू काळजान म्हज्या तान बागय उदकान तुज्या सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मांसान तुज्या म्हाका दादोस करतो जेजू म्हज्या प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, या प्रतिमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सरसी आमकां अदीक अदीक वडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सवें तो खरो सुजियेता म्हूण वळखून मोगान तांची साखरी करूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आचरण करच्या संदर्भी आमी सांतान कॉवेंतांतले सर प्राद भाव तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागता. देवाचो मोग आपल्या पुता जेजू मोरिफात उगडाप जाल्लो तो सदांच आमी भोगच्याक आनी तोच मोग आमी आमच्या भावा भयणी थंय दाखोवच्याक जेजूचें पवित्र काळीज आमकां कृपेन बरो म्हणून आमी तुमचे खातीर मागता. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिव आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत बरो. आमेन. सर्व आकांतांतले तो तुमकां वाटो आनी तुमची काळजां आपल्या मोगांतीर करूं. आमेन. भावार्थान बरवशान आनी मोगान तो तुमकां बरो आनी ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत बऱ्या कर्णांनी फळादी करून सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आनी तुमचे सवे आसो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. काळजा ये जेजूच्या मोडक्या बुसवणेच्या मोगान सगळे साच्या आमकां सांडू नाका. सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा वर्णिता
केंडा प्रीतीन जळच्या सदा सुरदयाळच्या आमचे जामोगाळा सदा सुरदयाळा आमचे जामोगाळा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरे आशीर्वाद दी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान क्रिस्ताचे कुरवेन नियर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन.